Like, subscribe, and get notified. आज नारव्या म्हणटा ते अष्ट ओके आणि लोक व्हडा संख्येन बाबडे येता अष्टमी ओके आता लोक रानात रानातलीच वाट जायचे तांकां ओके हे आता रानात बाबडे लोक पालखे पळोवंक वयता। आयज अष्टमी आयज श्रीकृष्ण जन्म जाला ताका लागून ह्यो पालख्यो हांगासर येता। ओके बिचोलची येता, गिमोण्याची येता, वरगांवची येता, पिळगांवची येता, त्याच प्रमाणे हांगा नारव्याचे सप्तकोटीश्वर, काळभैरव, विठोबा, लक्ष्मीनारायण, त्याचप्रमाणे गावचे आमची शांतादुर्गा अश्यो सगळ्यो देवी एका तीर्थ स्नानाक खास अष्टमीच्या एका निमतान स्नानाक येता। ओके आणि मागीर कितें आसता हांगासर? आता हांगा फेरी भरता, ही सगळी तुमी खबर आसा सगळ्या लोकांक ही फेरी भरता। ही फेरयेक आतां लग्न कार्याक सुद्दां लोक आतां पयलीं सामान व्हरपाक हांगा येताले ओके एका वजें दिवपाक लागून। ओके पयलीं सगळें हांगासर सामान व्हरा आनी ही अष्टम आतां ह्यो पालख्यो आतां 3 नंतर आतां ह्यो स्नानाक वयतल्यो। ओके मागीर तेजी सांगात जावन मागीर प्रत्येक म्हणजे 8 वाटेनूच वता सगळे। परिषद पद्धती प्रमाणे हांगा अष्टम भरता आणि ही परंपरा ह्या जाग्याची आसा अशी हांव म्हणूंक सोदतां आनी हजारो भाविक लोक हांगा मस्तादेवी उपस्थित आसा। ह्या तीर्थक्षेत्रात पवित्र तीर्थक्षेत्र अशें मानलेलें जाता गोंयांत हें आनी हजारो लाखोच्या संख्येने लोक हांगा येतात। मोठ्या ओडविकेनी हांगा लोक जमिल्ले आसा तेन्ना मस्तादेवीचे पवित्र स्थान आनी हांगा सांज पर्यंत हांगा लोक मोठ्या संख्येने उपस्थित आसता आनी सांजचो जो कार्यक्रम जो आसा तो हांगा समाप्त जाता। आनी सांजच्या अशें हांवें आयकलां लोकां कडसून की सांजच्या टायमार जे लोक आसता ते हांगा स्टॉल सुद्दां आसता ते सांजच्या टायमार काडले वता आनी सांजच्या टायमार सगळें सामसूम आसता। हांव हांगा नारव्या बसवंत जात्रा फेरी भरता तेचे मोठे कितें तरी उत्सव हे हांगा तेचे आहा त्या खातीर हांव
जवळ जवळ 25 वर्सां येयले. तेच्या पयलीं हांव येयल्लो. येता येवंक मेळना म्हणजे अशें कामां आसता म्हणजे येवपाक मेळना. आयज एकदम खास हांव आयिल्लो हांगा दर्शन घेतलें देवाचें. लायनीन रावलो, दर्शनां घेतली, फेरी व्हडली भरली हांगासर. कुठं उत्सव हांगासर जाता. देवीचे काहीतरी आसा हांगासर बरें अशें म्हाका दिसता. हांगा लोक भायर लोक पयस पयस येता हांगासर. तिनसान काळोख पडचे म्हणजे सगळे उखलपाक जाय अशें आयकन जाणा. हांगा काळोख पडचे म्हणजे सगळे उखलूंक जाय. कित्याक मसनान देवी म्हणजे मसनात हांगा अशें दिसता. म्हणून तेन्ना ते काळोख पडचे पयलीं हांगा लोक सगळे वयतात. हांगा कोण रावना मागीर. खूप बरें दिसता इतले लोक येता. माझे नाव दीपा नागे. ओके सांग. आम्ही आखल्यावडसून येयल्या. सो हांगा जन्माष्टमी व्हडले हितून साजरी जाता. सो सदांच हांगा वर्सान वर्स जे जाता की लोक भरपूर येता. आयज कमी प्रमाणात अशें आहा पण थोड्या टायमान भरपूरशे जाता. आनी हांगा असो एक बरो दीस आनी बरें गांव आसा. आयचो दीस म्हणजे आयज कोकण अष्टम. आनी सगळे देव आयज ह्या पंचगंगेचेर स्थानाचेर स्नान करपाक गेले. आनी सगळे घाटाक रावल्ले आहा. तेन्ना लोकांनी सगळें स्नान करपाचें. आज हें तीर्थ. ओके. पवित्र तीर्थ हें. ओके. आनी सगळे देव हांगा स्नान करपाक गेले. ओके. तेन्ना लोकांनी स्नान करपाचें आनी पुण्य मेळोवपाचें. कोणाक कसले एकवटां बी आहा उजोवपाचें बी ते सगळे ब्राह्मण बसलेले आसता न्हंयचेर. त्या ब्राह्मणा कडसून तेणी आपली कितें उजोवपाचें करपाचें. संकल्प बी करपाक जाय. आयज आमच्या नार्वे गांवची सुप्रसिद्ध अशी कोकण अष्टमी आयज हांगासर भरलेली आहा. आनी ह्या दिसाच्यो हांव सगळ्या गोमंतकी हांव शुभेच्छा दिता. नार्वे गांवचो इतिहासान आमच्या सांस्कृतीन आमच्या गोमंतकी इतिहासान नार्वे गांव आनी ही अष्टम हिजो मोठें एक संबंध आसा. आयज ह्या दिसा जे बाकीच्या गांवांसून जे देवींची हांगासर ज्यो पालख्यो येता हीच एक मोठी हितून वैशिश्ट अशी गोष्ट आसा. 12 गांवच्यो 12 वेगवेगळ्या देवींची आमच्यो पालख्यो हांगासर येता, वाजत गाजत जाता. आनी आयज मोठ्या दबाज्यान सगळे गोमंतकीय जनता हांगासर लोटलेली आसता. आनी देवीच्या आशिर्वादान ही जी भूमी आसा ती गजबजून वयता. आनी ह्या भुमीचेर जे पवित्र अशें स्थान आसा म्हणजे जो उगम आहा संगम जो आसा ह्या त्रिवेणी संगमाचे तीर्थ घेवन आयज लोक प्रसन्न जाता. आनी ह्या प्रसन्न अशा वातावरणान आपली जी एक आनंदाची गोष्ट म्हणजेच ह्या तीर्थक्षेत्राचेर येवन आपण प्रसन्न जावन लोक वयता. आयज ह्या सबंद गोमंतकीयांक परत एकदा ह्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता. Watch on Herald TV.